नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं स्त्रिकधरा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सांजवेळार नवी दिल्लीत लाल किल्ल्याचेर पराक्रम दीस मनोवपाक वांटेकार जातले. ह्या वेळार ते भारताची गिरेस्त विविधताय दर्शोवपी 9 दिसांच्या भारत पर्वाचोय शुभारंभ करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अयोध्येंतल्या रामलल्लाच्या प्राण प्रतिश्ठेचो खीण इतिहासीक आसा अशें म्हळां. सबंद देशांत आनी आखातात रामज्योती पेटोवन लोकांनी उत्सव मनयलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयतारा सांजवेळार 19 खाशेल्या भुरग्यांक प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 भेटयले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी प्रधानमंत्री सूर्योदय येवजण जाहीर केल्या. आतां खबरो विस्तारांत. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सांजवेळार नवी दिल्लीच्या लाल किल्ल्याचेर पराक्रम दीस मनोवपाक वांटो घेतले. स्वातंत्र्य संघर्षांत म्हत्वाची भूमिका वटिल्ल्या सैनिकांच्या योगदानाचो मान दिवपाच्या हेतान हो दीस मनयतात. नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांचो जल्मदीस 2021 वर्सा सावन पराक्रम दीस म्हणून मनयतात. ह्या निमतान अभिलेखागारांचे प्रदर्शन, नेताजी आनी आझाद हिंद फौज हांच्या उल्लेखनीय प्रवासाचे वर्णन करपी दुर्मीळ फोटो आनी दस्तावेज दाखयतात. हो उत्सव 31 जानेवारी मेरेन चालू आसतलो. ह्या निमतान प्रधानमंत्री ह्या म्हयन्याच्या 23 ते 31 तारखेमेरेन भारत पर्व सुरू करतले. ही कार्यावळ लाल किल्ल्या मुखार आशिल्ल्या रामलीला मैदान आनी माधव दास पार्कांत जातली. भारत पर्वाखाला प्रजासत्ताक दिना दिसा प्रदर्शनावरवीं देशाची गिरेस्त विविधताय दाखयतले, जातूंत 24 मंत्रालयां आनी खात्यांचो आस्पाव आसतलो. ह्या पर्वाखाला नागरीक केंद्रीत उपक्रम, व्होकल फॉर लोकल, विंगड पर्यटन आकर्षणां ह्या सारकिल्ल्या घटकांचो आस्पाव करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी फुडाकार घेवन बांदिल्ल्या अयोध्येच्या राम मंदिरात प्रधानमंत्री मोदी हांणी काल रामलल्लाची प्राणप्रतिष्ठापना केली. ह्या वेळार तांणी देवळांतल्या गर्भकुडींत स्थापन केल्ल्या मुर्तीचें अनावरणूय केलें. ह्या सुवाळ्याक उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हाजीर आशिल्ले. आता अयोध्येत दीपोत्सव, रामोत्सव जातलो आनी अयोध्येच्या रस्त्यार संकीर्तन गुंजतलें अशें योगी हांणी ह्या वेळार उलयतना म्हळें. राम प्राणप्रतिष्ठापना सुवाळ्या उपरांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी देवळाच्या प्रांगणात आशिल्ल्या जटायूच्या पुतळ्याचें अनावरण केलें. त्या शिवाय तांणी जीर्णोद्वार केल्ल्या कुबेर टिला शंकराच्या देवळांत पुजाय केली. ह्या वेळार तांणी राम जन्मभूंय देवळाची उभारणी करपाक हातभार लायिल्ल्या श्रमजीवींकडेन भासाभास केली. फाटल्या कांय दिसां सावन देव श्री रामचंद्रांच्या नगरान विंगड वाठारांनी हजारांनी साधू, संत आनी भक्तांच्या हाजरीन पुराय अयोध्या दुमदुमल्या. काल सकाळी अयोध्येतले सगळे रस्ते, रामपथ, धर्मपथ सगळे चौक रामभक्तांनी गजबजलेले. भाविक व्हडा उमेदीन श्रीराम जय जय रामाचो नामघोष करीत भजन गायत तालार नाचताले. दनपारां 12 जावन 20 मिनटांनी राम प्राणप्रतिष्ठापना सुवाळो जाल्या उपरांत हेलिकॉप्टरांतल्यान रामाच्या देवळाचेर फुलांचो वर्षाव करपात आयलो. प्राणप्रतिष्ठापना सुवाळ्या आदी फामाद गायक कलाकार सोनू निगम, अनुराधा पौडवाल, शंकर महादेवन हांच्या राम भजनाच्या गायनान भाविक मंत्रमुग्ध जाले. जगभरातल्या रामलल्लाचे भाविक अयोध्येत प्रभू श्री रामचंद्राचे दर्शन घेवपाक आयिल्ले. काल कांय निमंत्रीत साधू संत आनी फामाद लोकां खातीरूच देवळांत प्रवेश आशिल्लो. आयज सावन सगळ्या भाविकां खातीर देवूळ उक्तें आसतलें. भाविकांक कसल्याच अडचणी शिवाय देवाचें दर्शन घेवपाक मेळचें म्हूण सगळ्यो वेवस्था केल्ल्यो आसा. ह्या सुवाळ्याक उत्तर प्रदेशाचे राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ आनी राष्ट्रीय स्वयंसेवक दळाचे मुखेली मोहन भागवत हांणी देवाची पुजा केली. तांच्या सयत उद्योगपती अनिल अंबानी, सुनील मित्तल, मुकेश अंबानी, चित्रपट अभिनेता अमिताभ बच्चन, रजनीकांत, रणबीर कपूर, चिरंजीवी माधुरी दीक्षित, कतरिना कैफ, आलिया भट्ट, कंगना रनौत, सचिन तेंडुलकर, अनिल कुंबळे, सायना नेहवाल हाजीर आशिल्ल्यो. आदले मुखेलमंत्री HD देवगौडा, TDP मुखेली N चंद्रबाबू नायडू आनी हेर फामाद व्यक्तिमत्वांनी ह्या सुवाळ्याक हाजिरी लायली. तशेंच ह्या सुवाळ्याक देशांतल्या कितल्याशाच मुखेल आध्यात्मीक आनी धार्मीक पंथाच्या प्रतिनिधींनी हाजिरी लायिल्ली. संबंद देशांत आनी आखातात रामज्योती पेटोवन लोकांनी उत्सव मनयलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नवी दिल्लींतल्या घरा काल सांजे रामज्योत पेटयत राम मुर्ती प्रतिष्ठापना दीस मनयलो.
मोदी हांणी आपल्या सोशल मिडियाचेर हाची खिणचित्रांय प्रसिद्ध केल्या. हे शुभखिणाक प्रधानमंत्री मोदी हांचे उल्याक प्रतिसाद दीत लोकांनी दिवल्यो पेटयल्यो. दिल्लीत लोकांनी रामज्योत पेटयत अयोध्येंतली राम प्रतिष्ठापनेची खोस उक्तायली. भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे.पी. नड्डा हांणी आपले फामिली सयत रामज्योत पेटोवन अयोध्येंतल्या राम प्रतिष्ठापना सुवाळ्याची खोस उक्तायली. केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखी हांणी दिपोत्सवाक हजेरी लायत हो मंगलखीण मनयलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. Three steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. परतून एक फावट येवकार. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज आयतारा सांजवेळा नवी दिल्लीत 19 खाशेल्या भुरग्यांक प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 भेटयलो. कला आनी संस्कृती, शौर्य, नवनिर्माण, समाजसेवा आनी खेळा मळार केल्ल्या कामगिरी खातीर देशांतल्या सगळ्या प्रदेशांतल्यान वेंचून काडिल्ल्या 19 भुरग्यांक हो पुरस्कार फावो जालो. पुरस्कार मेळोवपा मदीं 9 चले आनी 10 चलयो आसात, जे 2 आकांक्षी जिल्ह्यांसयत 18 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतले आसात. हे कार्यावळीत उलयतना राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें की हे पुरस्कार भुरग्यांची क्षमता आनी कलागुणांक वाव दिवपी आसात. समर्पण आनी यत्नांचे बळार भुरगे आपली स्वताची वळख करपाक शकतात आनी कलागुणांक वाव दिवपाक शकतात. तांकां योग्य दिका दाखोवप हें आमचें कर्तव्य जावन आसा, जाका लागून तांकां तांच्या प्रतिभेचो आनी उर्जेचो योग्य वापर करपाक मेळटलो, अशें मुर्मू हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. आयज भारतांत व्हड्या संख्येन तरणाट्यांच्या रुपांत अमूल्य साधन सुविधा आसात आनी ही संपत्ती भारताचीच न्हय तर पुराय संवसाराची प्रगती करपाक म्हत्वाचो वांटो उचलपाक शकता, अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. तरणाटे पिळगे मदीं शारिरीक क्रियाशीलता उणी जायत चल्ल्या ही गजाल तांणी लक्षांत हाडून दिली. ह्या गजालीक लागून भुरग्यांमदीं आनी तरणाट्यांमदीं खुबश्यो भलायकेच्यो व्याधी निर्माण जावपाक लागल्यात, ज्यो पयलीं तेंपार खूब उण्या प्रमाणांत आशिल्ल्यो, अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी ह्या वेळार म्हळें. निदान एक तरी खेळ शिका आनी तातूंत वांटेकार जायात, अशें आवाहन तांणी तरणाट्यांक केलें. करियर म्हणून जरी खेळाची निवड करूंक नासली तरी खेळ मनशाक मानसीक आनी शारिरीक नदरेन तंदुरुस्त दवरता, अशें तांणी ह्या वेळार म्हळें. ह्या वेळार केंद्रीय बायलां आनी बाल विकास मंत्री स्मृती इराणी आनी बायलां आनी बाल विकास राज्यमंत्री मुंजपारा महेंद्रभाई हाजीर आशिल्ले. हे पुरस्कार 5 ते 18 वर्सां पिरायेच्या गटांतल्या भुरग्यांक दितात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार जैतिवंतांकडेन संवाद साधतले. तशेंच 26 जानेवाराक प्रजासत्ताक दिसा परेडांत पुरस्कार विजेते वांटो घेतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी प्रधानमंत्री सूर्योदय येवजण जाहीर केल्या. ह्या येवजणे खाला 1 कोटी घरांक शेपडाचेर सोलर सिस्टम बसोवपाक दितले. देशवासियांकडेन आपली स्वताची सोलर रूफटॉप सिस्टम आसची, असो हावेस तांणी एका सामाजीक माध्यमांतल्यान संदेशावरवीं उक्तायला. ही येवजण गरीब आनी मध्यमवर्गीय कुटुंबाची फक्त लायटीची बिलांच उणी करची ना, तर भारताक उर्जेच्या मळार सक्षम जावपाकूय मदत करतली, अशें तांणी म्हळां. आयज पश्चिम उत्तर प्रदेशांतल्या कांय वाठारांनी तशेंच उत्तराखंड, पंजाब, पूर्व उत्तर प्रदेश आनी राजस्थानांतल्या कांय वाठारांनी दाट धुकें पडिल्लें. पंजाब, हरियाणा, चंदीगड आनी उत्तर प्रदेशांतल्या खुबश्या वाठारांनी कुडकुड्याचें शीं पडिल्ल्याची म्हायती वेधशाळेन दिल्या. हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, पंजाब आनी राजस्थानाच्या कांय वाठारांनी शिंयाचे ल्हार पातळ्ळां म्हणपाची म्हायती वेधशाळेन दिल्या. वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण राजस्थानात कमीत कमी तापमान 1.6 अंश सेल्सियस इतलें आसा. फुडल्या 7 दिसांत उत्तर पश्चिम भारतांत किमान तापमान 2 ते 3 अंशांनी वाड जातली, अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सांजवेळार नवी दिल्लीत लाल किल्ल्याचेर पराक्रम दीस मनोवपाक वांटेकार जातले. ह्या वेळार ते भारताची गिरेस्त विविधताय दर्शोवपी 9 दिसांच्या भारत पर्वाचोय शुभारंभ करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अयोध्येंतल्या रामलल्लाच्या प्राणप्रतिश्ठेचो खीण इतिहासीक आसा, अशें म्हळां. संबंद देशांत आनी आखातात राम ज्योती पेटोवन लोकांनी उत्सव मनयलो.
राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयतारा सांजवेळार 19 खाशेल्या भुरग्यांक प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 भेटयलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी प्रधानमंत्री सूर्योदय येवजण जाहीर केल्या. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. ऐकून ही आसा आकाशवाणी पणजी. आतां ऐकूया रामचरित मानस गान ही कार्यावळ.